चौथी उत्सवा निमतान कायदो आनी सुवेवस्था सांबाळप, वेगवेगळ्या सार्वजनिक मंडळांनी पुलिसांक तैनात करप, शिस्त बाळगप अशे साबार विशय घेवन वास्को संयुक्त बसका जाली। पळयात पुराय बातमी। राज्यांत वाडपी गुन्यांव नदरेन दवरून जतनाय घेवपा खातीर वास्कोचे आमदार कृष्णदाजी साळकर हांणी सार्वजनिक गणेश मंडळा खातीर उपजिल्लो अधिकारी, पुलीस आनी हेर अधिकाऱ्यांकडेन संयुक्त बसका घेतली। शिस्त बाळगुपाचेर खासा चर्चा जाली। ह्या वर्सा खुबश्यो हिंदू संघटनांनी आमकां रिप्रेझेंटेशन केलें। एकदा साऊंड खूब डेसिबल्स खूब हाय आसतात, जे डीजे बी वापरतात तांचो साऊंड खूब हाय आसता आनी तातूंत भितर वल्गर सॉंग्सूय ते घालतात। आमचो हो जो गणपतीचो सण आसा म्हणजे आमी हो पावित्र्यान एक वेगळ्या पावित्र्यान आमी तो मनयतात आनी तो मनयता आसतना असले वल्गर सॉंग्स पळय ते लागचे न्ही। साऊंड कंट्रोलान आसचो, जेणे करून जे इवन नॉर्मल मनीस जे घरा कडेन असतात नाजाल्यार भायर रस्त्यार असतात तांकां त्रास जावचो न्ही हेल्थाक, जाल्यार बाकीच्यो गोश्टी आनी अश्यो 2-3 गोश्टी आशिल्ल्यो। मागीर कोणी सोरो पिवन एकदां डान्स करता, गणपती बरोबर विसर्जनाक वता आसतना सोऱ्याच्यो बाटल्यो आमकां दिसल्यो की त्यो सोरो घेवन वता, बियरीचे कॅन्स घेवन वतात। सो ते एवॉयड करचे, म्हणजे आमी सपोज गणपतीची पुजा करता जाल्यार पुजेक असल्या सगळ्यो गोश्टी जावपा जायना। सो ते आमी ताचेर डिस्कस केलें। पंडालांनी भितर खंय तरी थोडे जुगार खेळटा अशें तांणी आमकां रिप्रेझेंटेशन दिलें, तर ते आमी पुलिसाच्या नजरेक हाडून दिलें आनी अशें करून एक सगळें ओवरऑल हे फायर ब्रिगेडी आयिल्ली, तर फायर ब्रिगेडी तांकांय सांगलें की एक 2 तुमच्यो ज्यो हे आसा फायर टेंडर्स ते एक बायणा बिचार, एक खारवेड्यार, जाल्यार सो गोवा शिपेटाक सांगून तो एक खारवेड्यार थंय दवरपा जाता। चॅक द प्रिपेर्डनेस आनी आमचे फुडें आतां सण येवपाचो आसा गणेश चतुर्थी आनी त्या 11 दीस म्हणल्यार त्या चतुर्थी सेलिब्रेट करता आसतना कितें इश्यूज आसात हे आयकून आमी घेतले आनी तेतून आमचो पुलिसेचो रोल कसो आसतलो, जे वार्षिक केन्ना जातालें एक न्यूसन्स जे आमच्या लक्षान हाडून दिला आनी आमचो इतल्या वर्साचो एक्सपिरियन्सान आमी कितें पळयता ते ओवरकम करपाक आमी कितें मेजर्स एडॉप्ट करपाक जाय ते आमी ह्या वर्साक आनी ह्या वर्सा पासून म्हाका दिसता आमी वास्को एक हें करतले, कित्याक सिरियसली एक घेतले। बेजिकली म्युजीक म्हणा जी इनडिसिप्लीन इमर्शना टायमाचेर आमी आयकून येता, आमकां थोडे गोश्टी पिवन सोरो पिवन ह्या रस्त्याचेर हें करता, मोठ्या आवाजान डीजे लायता, पेंडलान मोठ्या आवाजान हें करून लोकांक स्टुडंटाक बी डिस्टर्ब जाता, इमर्शना टायमाचेर सोरो पितात, एकमेकाचे पयलींचे वायटपण आसा गँग वॉरा भितर ते वयर सरता। हे खंय तरी स्टॉप जातले हे तुका आश्वासन दिता हांव ह्या वर्साचें। हिंदू परिषद तर्फेन आनी हिंदू मंडळा तर्फेन आमी मेमोरंडम दिल्लो, ताचेर तांच्यांनी सगळ्यांनी घेतल्या। सगळ्यांनी जितले पदाधिकारी आसा पळय, डिविजन्स आसा पळय, पुलीस डिपार्टमेंट, फायर डिपार्टमेंट आनी डेप्युटी कलेक्टर्साचें काम कितें आसा तांच्यांनी सिरियसली घेतलेलें आसा आनी ते बरें जातलें। आमचो एक मुद्दो असो की गणपती पावोवपाचो जो कल्चर, हिंदू कल्चर आहा तो कंटिन्यू करपाचो, ह्या खातीर आमचे प्रयत्न आसा आनी हे सक्सेसफूल जातले हे म्हाजी आशा करता। We have discussed the various agenda points including maintaining of law and order, then the deployment of police at various Ganesh Sarvajanik Mandal, then playing of music within the permissible time, and more specifically to maintain the discipline and basically to observe the cultural dignity during the celebration and the visurgin of the Ganpati. की एक लॉ अँड ऑर्डर झाली, परत गणेशोत्सव आयलो, त्या खातीर आमी एक शिस्तीन गणेशोत्सव, गणपती बाप्पा आमचो आराध्य दैवत, आमदारांनी मागला की हो राज्याचो उत्सव म्हणून जावचो आनी तो खरोच जावचो। त्या गणपती बाप्पाचेरूच आमचें सगळें आसा, पूण कांय वेळाचेर आमी कितें पळयतात की गणेशोत्सव बसयता त्या पेंडलांक खंय तरी बेशिस्तपणा जाता, खंय तरी रॉंग गोश्टी जाता। विसर्जनाच्या टायमार 2 PM 3 PM डीजे लावन अथेश्ट नाचतात सकाळी 3-4 पर्यंत आनी तितून अश्लील गाणी लायतात, सोरो पिवन कोण तरी कॅन घेवन आसतात। हे आमी अनेक वर्सां पळयत आयल्या, म्हणून आमी आमदाराक अपील केलें, आमदारान ते सिरियसली घेतले, डेप्युटी कलेक्टर जावन मामलेदार सगळ्या डिव्हिजनांनी घेतला। आमी अपील करा, आमचो विनायक कला संघ हो सार्वजनिक गणेश ह्याचे 39 वर्सां 39 इयर्स, पण आयज पर्यंत आमी आमच्या पेंडॉलाचेर केन्नाच आमी पिक्चराची गाणी लावना, भक्तीगीत भावगीत लायना। मंडपांचे कार्यक्रम ताका मर्यादा पाळून करता। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख।